फुडले फावटी इलेक्शनाचो कोड आसलेलो म्हणून आमकां टेंडरींग बीन करपाक प्रोसेस मातसो प्रॉब्लम जालो. पूण आतां आमी विथीन 2 दिसान आमचे प्रोसेसूय जालो आनी आतां कामूय सुरू जातलें. तेच्या पयलीं आमी WRDचे जे मेन मेन नल्ला आसा वास्कोचे बायणासून आमी सुरवात केलेली आसा. इवन आमी कब्रस्ताना कडेन जे मेन तोंड जे थंय आसा जे रेल्वे पोलासून वयता तें आमी आतां 2 दीस पयलीं सुरू केलेलें आसा. तुमी थंय वता जाल्यार तुमी पळोवंक शकता. तें तर उदीक तर फ्लो सारको गेलो जाल्यार खंय तरी उदकाचो हें खंय जावपाक येना, इतलें प्रॉब्लम जावपा ना. वास्को सिटीन आमी बारीक बारीक आमची कामां सुरू जाल्लीं आसा. न्यू वाड्या आमच्या भागान लेबर घातलेले आसा. थंयसर जे जे चॉकअप जाल्ले आसा थोड्या दीस आतां ते 2-2 दिसांनी पावस चालू आसा थंयसर तें काम सुरू केलेलें आमी. खंय तरी लो लायिंग एरियान इशू जावंक शकता हे फावट पावसान न्हू. आतां डिपेंड अपॉन पावस कसो पडटा न्हू. लो लायन एरिया म्हणल्यार कशें लोक जेन्ना कचरो उडयता शेतांनी बितांनी तेच कचरो आनी ते बाटले घेवन ते नल्लान येता आनी मागीर तो प्रॉब्लम जाता. लोकांनी तर खंय तरी सारकेंच तर बाबा गार्बेज आनी सारके खंय शेतांनी उडयना जालें जाल्यार हे लो लायन एरिया प्रॉब्लम जावपा ना. आमी तुमच्या माध्यमांत सांगता लोकांनी बाबा आमचो जो कर्मचारी कचरो व्हरपाक येता तेका तुमी कचरो दिवचो. जे सोरो पिवन बीन बाटल्यो खंय नल्लान उडोवचें न्हू जाल्यार खंय तरी आमकां त्रास जावपा ना मुन्सिपालिटीक आनी आमच्या कर्मचाऱ्यांकूय. तान्या हॉटेलांतल्यान बेलाबाय वतना ते रस्त्याचेर रेल्वेचें काम चालू आसा आनी थंय खंय तरी लोकांचे आरोप गटर पुरलेले आसा थंय तुमी कशें पळयता? गटर म्हणजे कशें आहा तुमकां फाटीं आमी सांगलेलें जे रेल्वेचे इलेक्ट्रीक रेल्वे जाता जावपाची आसा म्हणून थंय तो एक खांबो बसोवपाचें आसलें म्हणून तेंच्यांनी थंय एक सकयल्यान भितरान पायप घातलो आनी वयल्यान माती घेवपाचें तें काम करूंक मेळना म्हणून. आतां जशें तेंचे फुडल्या विका भितर तेंच्यांनी काडटा म्हणून म्हाका तेंच्यांनी आश्वासन दिलेलें आहा. ना, म्हाका दिसता we are on time because आमी already at least as far as city also is concern आमी चडशीं जीं झाडां आसा स्वतंत्र पथाचेर जावं गार्डना कडेन ती ऑलरेडी आमी पयलीं कापून घेतिल्ली आसा. आतां आमी इंटरनल रोड्साचेर जी मेन मेन झाडां आसा जशी तुमी हांगा पळयता ती कापून घेतल्या. सारस्वत बँके कडेन आसा जी जी मेन सिटीन जांचे लोकांक जी पडल्यार लोकांक धोको आसा ती मेन आमी काडटा. ताज्या वयलो लोड काडटा आनी तें काम ऑलरेडी स्टार्ट जाल्लें आसा. तशेंच नल्ला डिसिल्टिंगूय स्टार्ट जाल्लें आसा. म्हणजे इंटरनली आमी सिटीन जे जे ड्रेन्स चोकअप जावपाक शकता. लास्ट टायम आमी 3-4 क्रॉस ड्रेन्स नवे केल्ल्या कारणान आमकां लास्ट टायमूय तुमी पळयलां लास्ट 2 इयर्स फ्लडींग म्हणटा तें जालें ना. ह्याय वर्साक आमी आमचे जे प्री मॉन्सून वर्क आसा in terms of drain cleaning जावं ट्री कटींग हें सगळें is on time. अजून पावसाक हें आसा शावर्स जरी आयले प्री मॉन्सून तरी मॉन्सून येवपाक थोडो वेळ आसा. सो तेरो पसून जातलें काम. We are already on it. की थोडे इलेक्शना खातीर टेंडर्स बी करपाक मेळूंक ना ताजें कितें म्हणणें आहा तुमचें? हय, तुमी पळयलां आसतलें इलेक्शन जेन्ना प्रोसिजर स्टार्ट जाता आमचे मॅक्सिमम लेबर आमचे maximum staff they are posted on election duty. So आमचें तशें थंयच्यान कांय काम जायना. सो ताज्या खातीरूय आमकां डिले. तातूंत आमीय बी बिजी उरता कित्याक हें सगळ्यांक मातशें खंय तरी सुपरविजनाची गरज आसता, कोणा तरी सांगपाची गरज आसता. ही सगळीं कामां ताज्या खातीर मातशी डिले जाली. बट एज सून एज 7 तारखेक इलेक्शन सोंपलां आनी आमी रोखडेच 9 तारखेच्यान again we have started work. So last 1 week हे बारीक बारीक चालू आसा. आज मेन मेन झाडां कित्याक क्रेन आमी आज स्पेशली जे सेला कडल्यान रिक्वेस्ट केल्या कित्याक ही व्हडलीं झाडां आसा तांकां चडपाक त्रास जाता. ताज्या खातीर आज क्रेन घेवन व्हडलीं झाडां आसा ती पयलीं करता. बाकीची जी झाडां तो चडून करता ती ऑलरेडी इयर्स फिनीश. प्रायवेट लेबरूय घातले म्हूण आयकलां मॅडम थोडे हय, मुन्सिपालिटी. प्रायवेट लेबर घाल्या. अगेन थोडोसो लेबराचो शॉर्टेज आसा. Some of our labour was on election duty. So ताज्या खातीर जाता तितली सिटींतलीं कामां जी हांवें आतां आमची ड्रेन चोकअप्स आसा खूब जाणांक त्रास जाता ताज्या खातीर आमी प्रायवेट लेबर घालुनूय कामां अजून करून घेतली.